तातूंत बार्देजान उदक ना, हरमला उदक ना. हांव बार्देजान रावता, म्हापशाक लागीं रावता. हांव म्हाका 15 दीस जाले टाकयेक उदक येना, पिरी पिरी थेंबो पडटा. जर म्हादयचें उदक अजून वळोवंक नासतना जर ही परिस्थिती उत्तर गोंयांत जाल्यार म्हादयचें उदक फाल्यां दितकूच हे ताने आनी तळमळून तळमळून लोकांनी मरपाचें सरकारान थारयलां काय कितें? Mhadei water management authority ही स्थापन करपाचो आदेश दिल्लो आसा. आज 15 म्हयने सरले, हाजेर कितें जालां तें कोण सांगना. आनी गोंय सरकारान हाजेर कितें पावलां मारल्या, ही ऑथॉरिटी स्थापन जाल्या काय ना तें पळोवपाक ताजेरूय कोण कांय सांगना. सगळे तालुक्यांनी आमकां जो प्रतिसाद मेळटा ताजे वयल्यान क्लियर जावन येता. आनी जितल्यो संस्था वाडत आसा, काल पर्यंत ह्यो संस्था 181 जाल्यो, वेगवेगळ्यो संस्था ह्या आंदोलनाक ज्यो जोडल्या जोडटा आनी अजून येता. म्हादय बचाव आंदोलन खर करपाची तयारी. तालुक्यांतल्यो सभा जाल्यो काय आमदारांक धरतले. 12 जानेवारीचे सभेंत भुमिका जाहीर करतले. 25 डिसेंबर क्रिसमस पर्यंत जर हें जर केलें ना जाल्यार आमी गोवा व्यापी एक्शन जें आसा तें घेवपाच्या संदर्भात पूर्ण तयारी ऑर्गनायझेशनल पद्दतीन करतले. 12 जानेवारीक विवेकानंद जयंती आसा, त्या दिसा आमी आतां मेरेन आमकां आमी सुरवात केल्ली 10 संस्थां वयल्यान ती 181 संस्था ज्यो जाल्ल्यो आसा आतां 2-3 सभा आनीक जावपाच्यो आसा आमच्यो, तर त्यो वाडटल्यो आनी त्या सगळ्यांच्या प्रतिनिधींचें एकत्रीकरण मोठो मेळावो महामेळावा हो आमी 12 जानेवारीक आमी घेतले. आनी ह्या 12 जानेवारीक आमी जें कितें करतले पळय एक्शन सरकार विरुद्ध तें आमी डिक्लेअर करतले. आमचे स्थानीक कार्यकर्ते जे आसात आतां मिटिंग्यो जाल्या नंतर ह्यो धरणां जाल्या नंतर ते आमदारांक लोकल स्थानीक आमदार जो आसा ताका निवेदन दितले, ताजी भुमिका ह्या प्रस्नाचेर जाहीर कर म्हणून सांगतली. आनी ताज्या दृश्टीन ताका आमी 25 तारखे पर्यंत आमी हें दिल्लें आसा, तुवें कितली तारीख दिल्या काय अशें सगळें चर्चा करतले वेवस्थीत. निवेदन दिवन ताका सांगतले की लोकहिता खातीर पक्षहीत पळयनासतना गोंयचें हित लक्षांत दवरून तूं दबाव हाड. म्हादय बचाव आंदोलनाची कुडचड्यारूय म्हादय जागोराची सभा जाली. सांगतले कुसकूट सुद्दां उदक वळोवपाक दिवचें ना, पूण हांगा पंचान हें पळय ह्या पोस्टराचेर पळया काम कशें जावन पंचान कॅनलां मारून उदक गेलें. आमी मरतात हांगा उदका शिवाय, मरतले फुडें आमच्या गोंयचें वाळवंट जातलें आनी तुमी मेल्यानो खेळटात हांगा, तुमी परवाने दितात सरकारान जे इल्लिगल गजाली सुप्रीम कोर्टान ठरयल्या ताका हे मंत्री केंद्रीय परवानगी दिता. आनी जालें 15 दीस आतां आज सोंपले. आतां ह्यो चुतडो कितें उलयतलो म्हाका कांय खबर ना. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी आनी मयूर नायक.